फर्स्ट प्राइज इनोवा आसा। येवकार सगळ्या गोंयकारांक। आणि आज आमी सावड्डेम गोवा आणि हे फाटल्यान जे दृश्य पळयतात तुमी ते धडेन सावड्डे बेताळाचे देवूळ सुंदर अशें हे देवूळ आसा। हे देवूळ पयलीं पळयात आणि मागीर तेंच्यो ज्यो लॉटरी तेंच्यांनी काडलेल्यो आसा तेजी सुद्दां तुमकां डिटेल दिसता। सो व्हिडिओ माझा फुल पळया, चॅनल सबस्क्राईब करा। थँक्यू। आज येयल्ले आसा धड्यार आणि काही दिसांनी धड्यावयली जात्रा आसा। मंदिराच्या कमिटी मेंबरांस कडेन उलोवया। सगळ्यांना नमस्कार। आमची श्री बेताळ देवस्थान हे एक जागृत देवस्थान आसा। धडे सावड्डे हेजे स्थान आसा आणि आता सांगले ते प्रेसिडेंटान सांगले प्रमाणे हे एक पंचायतन देवस्थान। बिकॉज बेताळ देवस्थान हे नाव असले जाल्यार सुद्दां त्याचे एलाइट टेम्पल आसा नागनाथ, सातेरी, सांगेली आणि गडवंश आणि बेताळ अशी जर 5 देवस्थानां ही आमगेली कितली कडेन अशी स्थानीक स्थान आसा। 4-5 स्थान आसा ते सांगता देवळां आसा आणि ती देवळां असल्या कारणान हे बरे जागृत देवस्थान। प्रत्येक देवळा कडेन आमी प्रोग्राम जाता। तशेंच हे वार्षिक आमगेले जात्रोत्सव जाता। मागीर कितलीश्यो आमचे बरयले कडेन आसा जे कंप्रोमिसां त्यो गोश्टी आमगे वर्सभर चालूच आसता। आमगेले हांगा स्थानीक भटय आसता, प्रसादी लायता लोक, ताजो सगळ्यांचो आमची जनतेक फायदो जाता। तशेंच कितें जाला की आमची पंचायतन देवस्थाना भितर कडवंस हो देव आशिल्ले ते आमकां मूर्ती जी पुरातन एकदम ओल्ड मूर्ती आमकां मेवळे कडेन आसा। तेजे एक बारीकशें आमकां देवूळ बांदपाक जाय आशिल्लें आणि देवूळ बांदपाक आमचे कडेन तुमकां पयलें आसलें की हांगसर ब्युटिफिकेशन टुरिजम अंडर जाता आणि इतले बरें आमच्या आमदारान एक हें हाडलां की आनी वर्क काडलें आणि एक 4.5 कोटीचें ब्युटिफिकेशन चालू आसा। थोड्या वेळान ते सोंपतलें आणि हांगासर होपफुली आमकां एक इतली बरी प्लेस जाले कडेन निवळ जाले कडेन आसा की ट्युरिस्ट हांगा विजीट करतले अशें दिसता आमकां। इतली बरी ब्युटिफाय जाले कडेन आसा। पूण जालें कितें हें एक देवूळ जें आशिल्लें कडवसाचें तें आमगेलें बांदपाक उरिल्लें। आमकां मूर्ती पुरातन मेवळ्या एकदम ओल्ड मूर्ती त्यो। बिकॉज आमचें देवस्थान जें रेजिस्टर्ड जालां 1882 पूण 1882 जेन्ना रेजिस्टर्ड केलें आमच्या जाणटेल्यांनी तेन्ना तिणें बरयले कडेन आसा एक क्लॉज की तिंका सुद्दां खबर ना की हें देवस्थान कितलें ओल्ड तें। हें हजारान वर्सांचें म्हणून तेणें कॉम्प्रोमिसां बरयले कडेन आसा पोर्तुगीज टायमाची। तो कॉम्प्रोमीस आमचे कडेन आसा। कोणी बाबा कशें काम करपाचें, कोण म्हाजन, कोण हेजी सर्वीस प्रोवायडर्स, आमची जमनी कितली आसा, आमी कितल्योश्यो जमनी आसा देवस्थानाच्यो पूण त्यो ते काम करताच्या वाट्यार दिले कडेन आसा। सो आमी ते रेंट हाडूना आनी ते आमकां देवस्थानाक रेंट दिता पूण ते कमी आसा। पूण ते काय लोकांक त्रास जावपा जायना म्हणून रेंट आमी हाडूना। सो पूण आमची लिमिटेड इन्कम आसा आतां आनी ते इन्कम थोडें वाडोवपा जाय आज प्रेसिडेंटान सांगले प्रमाणे। आनी हें देवूळ एक बांदपा जाय आनी थोडी गोश्टी आसता रिनोवेशन हें तें रिपेर। सो तेका लागून आमी एक मना विचार येयले कमिटीच्या की आमी फर्स्ट टायम एक लॉटरी ड्रॉ घालया, डोनेशन कुपन इश्यू करया जेणे करून एक थोडो फंड येतलो आणि आमकां देवस्थाना जे कामकाज करपाक आमकां इजी वतलें। सो म्हणून आमी ह्या वर्सा फर्स्ट टायम की महाप्रसाद पावती म्हळ्यार डोनेशन कुपन आमी रिलीज केली कडेन आसा। फकत 70,000 लॉटरी ड्रॉ आसा। एक लॉटरी जी आसा ती 250 रुपयांची आसा। सगळ्या कडेन मागता की जाता तितली चड तुमी हे कुपन जर काडपाचे जेणे करून तुमकां प्रायज लागतलें आणि हे देवस्थानाक कितें हातभार लागतलो तुमचे मार्फत आणि आमी बरी आनी कितें बरी करून दाखोवपाक शकतले। ओके सर, थँक्यू धन्यवाद। आता आमी देवळाच्या कमिटी कडेन उलयले। आता आमी लॉटरीचे इन्फॉर्मेशन घेवया। प्रसाद आमकां लॉटरीचे कितें इन्फॉर्मेशन दियात। लॉटरी इन्फॉर्मेशन म्हळ्यार आमी ह्यो नागनाथ बेताळ सातेरीच्यो लॉटरी घेतिल्ल्यो आसात आनी आमी हांगा तिस्कार कावंटर घातिल्लो आसा। हो पळोवपाक मेळटलो हांगा व्हडलो। सो प्रायस कितें दवरला तुमी लॉटरीचे? सांगपा म्हळ्यार फर्स्ट प्राइज इनोवा आसा क्रिस्टा। तेजे वांगडा कॅश आसा 9,33,000। सेकंड आसा थार। मागीर आसा एर्टिगा, मागीर स्विफ्ट आनी वेगनार अश्योच 5 फोर व्हिलरी आसा। सो तुमी त्या लॉटरी बरोबर प्रायजा बरोबर कॅश प्रायज सुद्दां दवरला? कॅश प्रायज दवरला। कॅश प्रायज म्हळ्यार कशें आतां एक ट्रेंड जाला आसतो। लोकांक आनी त्रास नाका, समज कोणाक लागली टॅक्स बी भरपाक सगळें इन्क्लूड जातलें। ओके। आनी हे आतां लॉटरीचे हे केन्ना जातलें ड्रॉ जातलो 8 तारखेक आमचे धड्यार जात्रेच्या लास्ट दिसा निमणे दिसा 8 तारखेक ड्रॉ जातलो आनी 10 दिसा 10 तारखेक पेपराचेर येतलो। सो तो लायव्ह बी खंय पळोवपाक मेळटलो आमकां हेजे चॅनलाचेर बी कितें? चॅनलाचेर चड करून आसतलो, युट्यूबाचेर लायव्ह आसतलो। ओके। आनी कितें लॉटरी बद्दल तुमी सांगपाक शकता? लॉटरी बद्दल म्हळ्यार सद्या लोकांचो प्रतिसाद बरो मेळिल्लो आसा आनी तसोच हांव लोकां कडेन मागता जे कोण आसात तांणी येवन हांगा लॉटरी काडच्यो आनी देवस्थानाक हातभार लावचो। ओके। सो प्रसाद थँक्यू म्हणया, धन्यवाद म्हणया तुमकां। तुमच्यो बऱ्या भशेन ह्यो लॉटऱ्यो खुबच्यो सगळ्यो
82 म्हणतो आमगे कोपरिमीस आसा आणि ह्या 17 साल जे पळय आमगे जाणटेले जे पळय फाटली पिढी आसा ती हेणी ही परंपरा चालत आसलेली ती आज पर्यंत म्हणटा ते टील टुडे आज हे चालत आसा. हे देवालयाचे म्हणटा ते देसाय गांवकार आणि नाडकर्णी हे म्हणटा ते आमगे म्हाजन जावन आसा आणि ह्या सगळ्या म्हाजनाच्या सगळ्याचे उपस्थिती आणि सगळ्यांच्या सहकार्यान हे म्हणटा ते आमचे ह्या देवालयाचे म्हणटा ते ही म्हणटा ते फंक्शनींग जे कितें आसा ते म्हणटा ते चालत आसा. सो जात्रेक कितले तारखेक म्हणल्यार तुमी 6, 7, 8 सो 6, 7, 8 सगळ्या गोंयकारांनी हांगा जात्रेक येवचें हय. आणि जात्रेचो अनुभव घेवचो. थँक्यू. हे असले आमचे देवळाचे कमिटी मेंबर्स. थँक्यू.